पिवंत भयणी बाबांनो, जेजू आमच्या सुम्यान आनी आमच्या देवान आमकां आपयल्यांत. ताचे मोगाचें आमंत्रण स्विकारून आमी ताच्या मोऱ्यांत आयल्या. हो बागी वेळ त्याच जेजूक आमी उदार मोगान दिवया. तो आमकां कितें सांगूंक सोदता तें चिंतन आयकून आनी ताका आमचो मोगाचो जबाब दिवन ह्यो थोड्यो घडयो भुक्तीपणान सारुया. तर आतां जेजू पवित्र संस्कारांत उंड्याच्या रुपान आमचें मोदें आजीर जाता. ताका येवकार दिवंक गीत गावया. बापाच्या एकल्याच पुता गायनाचो चेलो आंक आरपो सगलीं तिमी घालुया. Bapacia ecclesias puta, sorcicia bolis rasa, sorcatan difunaila, sosaran matokala, namaskar Cortamo, namaskar tuka cortam, mokam so tuka didam, namaskar tuka cortam, mokam so tuka didam.
भोव मोगाच्या जेजू, हे पवित्र वेदीचेर उंड्याच्या रुपाखाल तूं आमच्या फुड्यान आसाय म्हूण भावार्थान आमी सोत मानता. तुज्या व्हडा मोगान पवित्र संस्कारान दीस रात तूं आमचे मोदें हाजीर आसाय. पूण एके खेरीत भाशेन ह्या शुभ वेळार तुजी मोगाची भेट आमकां दिवंक तूं आयलाय म्हूण आमी भावार्थान वळखून घेता आनी तुजे मुखार सरपोट पडून आमी तुका नमस्कार करता. जेजू, तूं आमचो गवळी आनी आमचो फुडारी. तूं आमचो राय आनी आमचो धोनी. स्वर्गार्थान मनशा रुपान आमचे मोदें तूं आयलाय. उंड्याचें रूप घेवन आमचें आत्मीक पोसण तूं जालाय. तूं आमच्या आत्म्याची भूकतान भागयताय आनी आमकां सुबाम जिवीत दिताय. एके खेरीत भाशेन तुज्या जिव्या उतरान आमकां पांचवो चोरो वांट्टाय आनी जिविताची वाट चलूंक उजवाडाचो प्रकाश आमचेर घालताय. हें तुजें जिवे उतर आयकून आमची काळजां मनां आयतीं कर आनी तुज्या उतराच्या उजवाडान आमचीं पावलां मारूंक आमकां वाट दाखय जेजू. माथेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताची बरी खबर. जेसून आपल्या शिसांक म्हणलें, कोणाक म्हजो पाटलाव करूंक खुशी आसा जाल्यार ताणें आपणाकूच पाट करची, आपलो कुरीस उखलून घेवचो आनी म्हजे फाटल्यान येवचें. कित्याक आपलो जीव सांबाळूंक सोदता तो मनीस आपलो जीव ओगडायतलो, पूण म्हजे खातीर आपलो जीव ओगडायता तो मनीस आपलो जीव सांबाळटलो. तर सगलो संवसार जोडीत आनी आपलो जीव इबाडीत जाल्यार मनशाक कसलो आदाव? वो आपल्या जिवाचे बदलेक मनशान कितें दिवंक जायत? मनशाचो पूत आपल्या दुतां बरोबर आपल्या बापायच्या वैभवान येतलो आनी तेन्ना जण एकल्याक ताच्या कोरण्या पोरमोणे इनाम दितलो. हांव तुमकां खरेंच सांगतां, हांगा आसातांतलीं थोडीं जाणां मनशाच्या पुताक आपल्या राजान आयलोलो पळोवच्या आदीं मरण भोगची नात. जेजू क्रिस्ताचें शिवर्तमान हें. वाकाणणी तुका क्रिस्त. जेजून बापाची खुशी खालतेपणान मानून घेवन बापाचेच येवजणे पोरमोणे सर्वणीचो वावर फुडें व्हेलो. हो पळे हांव येतां, तुजी खुशी करूंक हांव येतां. असल्या उतरांनी जेजू बापाचें सोपण पुरें करूंक ल्हान दुर्बळ हालतो जालो. असलीच वाट चलपाचो उलो ताणें आपल्या शिसांक दिलो. कोणाक म्हजो पाटलाव करूंक खुशी आसा जाल्यार ताणें आपणाकूच पाट करची, आपलो कुरीस उखलून घेवचो आनी म्हजे फाटल्यान येवचें. ह्या जेजूच्या आव्हानीक उतरांक पाळो दिवन जायत्यांनी जेजूचो पाटलाव केलो. तांचे मदले आसले पेद्रू, जाकोब,
जुआंव आनी हेर धर्मदूत तांणी सगळें सांडून आनी आपल्या कुशांक पाट करून जेजू फाटल्यान चलची वाट दवरली. सगलो संवसार जोडीत आनी आपलो जीव इबाडीत जाल्यार मनशाक कसलो आदाव. ह्या जेजूच्या उतरांनी आसलेली जाणवाय जायत्यांनी ओळखून घेवन आपल्या जिविताचें वेरें तांणी बदल्लें आनी देवाचें राज ती जोडूंक पावलीं. जेजूच्या पाटलावदारा मदली पयली आनी उत्तम पाटलावदान ताचीच आवय बागेवन आंकवार मारिया व्हरतली. देवा बापाची खुशी ल्हानविकायेन मानून घेवन जेजूक आपल्या आंकवार कुसव्यान तिणें सुंबवलो आनी मनशा सैमान ताका जल्माक हाडून बापाचें सपन तिणें पुरें केलें. बापाची खुशी जिवीतभर तिणें बाबाडतान आनी विस्वाशीपणान पाळली आनी जिविताच्या आव्हानाचो खुरीस घेवन जेजू फाटल्यान ती चल्ली. असलें सोबीत जिवीत देवाक खूब मानवलें आनी देखून तिका कुडी ओतम्या सयत सर्गीच्या वैभवाक उबारून खंयच्याच मनशाक मेळूंक नासलोलें भाग देवान तिका फावो केलें. हो व्हडतो गूट आनीक थोड्याच दिसांनी आमी समोरून तेल्या. आमच्या पवित्रना दिसा आमी देवाची भुरगीं आनी जेजूची पाटलावदारां जाल्या. त्या दिसा आमचें जिवीत बापाक आमी समर्पिलां आनी जेजूच्या खुर्साक आमी वेंग मारल्या. आमची बाबाडताची यात्रा चलतना जेजूची देख घेवन आमची नदर सदांच सर्गीच्या बापाचे खुशेचेर आमी दवरूंक जाय. जे बापाक मानता तेंच करूंक आमी आमचे सर्गीचे मायेची स्फूर्ती घेवंक जाय. जेजू आमचो सोमी दर दिसा आमकांच पाट करून आनी आमचो खुरीस घेवन आपल्या फाटल्यान येवंक आपयता. जेजू फाटल्यान वचप म्हणल्यार आमच्यो खोश्यो, आमची सपनां, आमच्यो येवजण्यो आदी कुशीन दवरप आनी जेजूचीच खुशी करूंक आयतीं जावप. जेजूचो पाटलाव करप म्हणल्यार आमच्या गुणांचेर, शक्तीचेर, पदवेचेर न्हय पूण जेजूच्याच आदाराचेर पातयेवन ताचेच कुशेंत उडकी मारप. जेजूची नीज पाटलावदारां जावप म्हणल्यार ताचो अणभव घेवप, ताची शिकवण आपणावप, ताचे मिसांव फुडें व्हरप. जेजूच्या उल्याक आप कुशेन आनी आयतेपणान जाप दिलोल्या शिसांनी असल्याच मोनान आनी चालीन पाटलाव केलो. आयज त्याच जेजूचो ताळो आमच्या कानार सादता. कोणाक म्हजो पाटलाव करूंक खुशी आसा जाल्यार ताणें आपणाकूच पाट करची, आपलो कुरीस उखलून घेवचो आनी म्हजे फाटल्यान येवचें. जेजूच्या उल्याक आमचो जबाब कितें? थोडो वेळ नियाळ करून त्याच जेजूक मोगान, आयत्या मोनान आनी उदार काळजान जबाब दिवया. जेजू आमकां आयज आनी सदांकाल आपलो विस्वाशीपणान पाटलाव करूंक आपयता. ताचे उल्याक जाप दिवन ताची विस्वाशी पाटलावदारां आनी पोरजोडीत साक्षीदारां कशीं चलूंक कुरपेचो आदार मागून आमची मागणी ताजे सवें आतां उबारुया.
दर एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जावं दी. सोम्या, तुजो उलो आयकूंक आनी तुजो फाटलाव करूंक आमकां शिकय. पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी आपल्याक फावो जाल्ले आपोवणे क्रिस्ताचें उदार आनी अमोलीक देणे म्हूण ओळखून आपल्या आपोवण्यांक सदांच विस्वाशी रावूंक तांकां देवाचो आदार मागुया. सोम्या, तुजो उलो आयकूंक आनी तुजो फाटलाव करूंक आमकां शिकय. राजकीय फुडाऱ्यांनी आपल्याक मेळ्ळोली जुट्टी देवाचें आपोवणें म्हूण जाणा जावन आपलें कार्य प्रमाणीकपणान जापसालदारकेन आनी विस्वाशीपणान चलोवन देवाचे विस्वाशी कारबारी आनी पोरचेचे खालती सेवक ते जावंक पावल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. सोम्या, तुजो उलो आयकूंक आनी तुजो फाटलाव करूंक आमकां शिकय. आपलो फाटलाव करूंक आपयतल्याक क्रिस्ताचो ताळो आयकून ताची विस्वाशी फाटलावदारां कशीं दिसा दिसपावटी चलूंक आनी ताचें राज बांदच्या सामान्य कार्याक आपकुशेन आनी उदार काळजान खांद मारूंक आमकां देवाचो आदार मागुया. सोम्या, तुजो उलो आयकूंक आनी तुजो फाटलाव करूंक आमकां शिकय. जेजूचें आपोवणें मानून घेवन जायत्या तरणाट्यांनी ताच्या व्हड आनी विशाळ मोळ्यांत वावरूंक कुशे मोन आनी उदारपण दाखोवंक तांकां देवाची कृपा मागुया. सोम्या, तुजो उलो आयकूंक आनी तुजो फाटलाव करूंक आमकां शिकय. कोरोना व्हायरस रोगाक लागून उपरासलेल्या आव्हानांक भावार्थान, काळजीदारपणान आनी सोंसणिकायेन फुडो करून जेजूची नीज फाटलावदारां म्हूण दाखोळ करूंक देवाचें बळ मागुया. सोम्या, तुजो उलो आयकूंक आनी तुजो फाटलाव करूंक आमकां शिकय. थोडो वेळ आमच्यो खासगी गरजो, आमच्यो सोणेकल्याच्यो गरजो, आमच्या कुटुंबाच्यो गरजो, आमच्या शेजार समाजाच्यो गरजो, आमच्या समाजाच्यो गरजो, आख्या संवसाराच्यो गरजो, पवित्र सभेच्यो गरजो जेजू फुड्यान आमी घालुया. आनी सगळे आमचे आवंडे, आमचे ओथरेक, आमची सपनां, आमची मागणी एक करून जेजून शिकयलेल्या मागण्यांतल्यान सर्गीचे बापाक उबारुया. आमचे बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची फाटकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमची सर्गीची माय, जेजूची माय आनी आमची सोणेकल्याची माय, जेजूची पयली पाटलावदान आनी विस्वाशी शिशीन जावन जेजू फाटल्यान ती चल्ली. तिची मोजत आमी मागुया. आमी जेजूची पाटलावदारां कशीं ताचो नीज पाटलो आमी करूंक
विस्वाशीपणान ताचो पाटलो आमी करूंक आमचो कुरीस घेवन ताचे पाटल्यान आमी वचूंक तिची मजत आमी मागून नमान मरयेक म्हणुया. नमान मरये कृपेन बोलोले सर्वेस्पो तुजे ताये आसा उस्तुऱ्या मोदें सदैव आनी सदैव तुजो पूज्य येसू. भाग्यवंती मरये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. प्रार्थया. सुमया जेजू क्रिस्ता आमच्या गोवल्या आनी आमच्या फुडाऱ्या आमच्या पवित्र दिसा तुजी पाटलावदारां जावचें देणें तुवें आमकां फावो केलां देखून आमी तुका आर्गां दिता. तुजो ताळो दिसान दीस आयकून आमच्या कुशांक पाट करून तुजेच कुशेक पयलो वयलो जागो दिवंक आनी तुजी विस्वाशी पाटलावदारां कशीं चलूंक आमी आमचेंच तुका समर्पण कोत्ता आनी हें आमचें समर्पण कोणवळायेन मानून घे म्हूण मागता. जेसू जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता जियेताय वट चलयताय सासनांच्या ससनांक. आमेन. पवित्र संस्काराचो आशिर्वाद घेवचे आदीं आमी गीत गावया. संस्काराक इतल्या व्हडत्या गायनाचो जेलो आंग R35. संस्काराक इतल्या व्हडत्या साश्टांगी नोमान करता सोडून दिवंक आदल्यो विधी सेवा दोम नवो दवरता सोयपाचे विशय आमचे Gospodat kutak muka Tirvaro amco bavar Soin vate vishoy dina Priti cha papa amcha Soy divon putata cha Murkotung kasang tandong Mundong wakanugya Obsoletan ceknong Mogacha povitatmya Sanskar kor kante porno Manduya sasna sasna Amen. Praratuya. Devaikoच्या पंचा संस्कारान तुवें आमकां तुज्या कोश्टा मोन्नाचो उगडास घडोवन दवरला. तो तुज्या मासा रोगताच्या पवित्र गुटाची भोक्ती करूं आनी ह्या वरवीं तामोन आसतना तुजे सोडवणेचो फळ आमकां भोगूंक फावो कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. Amen. Moso patlau korun
Tu shikoshi sahalyar, tu sokuri subar, solye moshe patlian, moso patla kohoru, tu shikoshi sahalyar, tu sokuri subar, solye moshe patlian. Apna shashivatso, somunismo kota, afolshu koreanit, dosasna ngograita. Apna shashivatso, somunismo kota, afolshu koreanit. Tosas nangograita, moso parla kohoru, tu shikoshi salear, tu sokuri subar, solye moshe patlean, moso parla kohoru, tu shikoshi salear. Tu sokuri subar, solye moshe patlean, osha chobar kanda, zortum kansorlata, moshe zungyon tumka, melto mesomada, osha chobar kanda. Zortum kasolakta, Moshe zortum kata, Mertole somada, Moso parla korum, Tu shikoshi salea, Tu sokuri subar, Solye Moshe patlean, Moso parla kohoru, tu shikoshi sahalyar, tu sokuri subar, solye Moshe patlean.